तो न्हू म्हाका खूब सोंतायलो सर. तेणें तेन्ना मुकोडे कांय जायी नासलेलें. हांव हिंगाच आहलेलें टांकी सोडटालो आनी हांवें सांगलां मातयेचें घर उदक सोडनाका म्हूण. बंद कोन्ना आहलोलो. उदक व्हांवत आसतालें. आख्खी इवोनूच न्हू सायडीची म्हजी मातयेची सर. तेजें नांव सुभाष चंद्र. कोण म्हणून तो आतां? ती म्हणटा IS ऑफिसर. कित्याक देशाची म्हणजे अंदरुणी म्हणजे भितुरली सुरक्षा मेंटेन करपाक आसता. लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन करपाक आसता. आता हेच ऑफिसर जर अशें एन्क्रोच करपाक लागले, हेच ऑफिसर जर धमकी दिवपाक लागले, हेच ऑफिसर जर दादागिरी करपाक लागले, तर मागीर ह्या गरिबांनी खंय वचपाचें? आमी इलेक्शनाक वोट घालून हांगा पणजेन आमदार बाबुशाक कित्याक हाडला? पणजे बसून मजा मारपाक हाडला काय ह्या गोंयकारांक जे प्रॉब्लेम जाता ते सॉल्व करपाक हाडला? Let MLA of Panjim should take note of this. तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास प्रेझेंटली हांव आसा रायबंदर. आणि रायबंदर एक प्रकरण आमच्या नजरे कडेन आयला. एक ऑफिसरान जो हाय लेवल ऑफिसर म्हणटा तांकां आमच्या गोंयान आसा, तेणी एक एन्क्रोचमेंट केलेलें आसा, ते सुद्दां एक फुटपाथाचेर. हें प्रकरण कितें आहा हेजेर आमकां सांगतले एडवोकेट शैलेश गावस, सोशल वर्कर. नमस्कार, हांव एडवोकेट शैलेश गांवस आनी आतां आमी आसा रायबंदरा. बाय मातशें हांगा हे आमचे आतोनेत, हेज्या घरा कडेन आमी आसा. आनी हे रायबंदरा आमी जाणा फाटलीं कितकीशीं वर्सां रायबंदरा भितुरल्यान घरान वचपाक पायणी खूब आसा. पायणी म्हणजे आमी गोंयकार सगळे जाणा पायणी म्हणजे कितें तें. ह्या पायणीच्यान वचपाक वाट आसताली. तशीच एक पायण मातशें जर तुमी हांगा येता जाल्यार दाखयता. ही पायण एक हांगा आसलेली आनी हांगा पर्यंत आसलेली. सो हांगा कोण तरी आपलो जो पोस्ट आसा ह्या पोस्टाचो गैरवापर करून गोंयकारांक त्रासान घालून कशें हांगा एन्क्रोच करता ते पळयात. आनी खंयच्या भाशेन एन्क्रोच केला ते. आतां लोकांचे हांगा एक प्रॉब्लेम अशें आसा की हो तर जो हे बांदला वॉल बांदला, हेका काही सपोर्ट कसलो ना आनी हो वॉल खंय केन्नाय पडोंक शकता. आनी अजून ग्रिवियन्स आसा हांगा बायल मनशांचे की तेंची भुरगीं खंय हांगच्यान वयतात. फाल्यां जर हो वॉल पडलो आनी जर भुरग्यांक कितें जालें जाल्यार हेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? पणजेचो आमदार घेतलो, हांगसरलो कॉन्सिलर घेतलो. आनी अजून एक गजाल आसा, हो कोण आसा पळय हो IAS काय कोण तरी हो सरळ सांगता खंय चेअरपर्सन आसा म्युनिसिपालिटीचो तो आपल्या बोल्सान आसा म्हणून. दिस इज वॉट आय हर्ड टुडे. लेट मी शो यू समथिंग मोर. म्हणजे हांकां अशें म्हणपाचें आसा गोंयकारांचो जीव सवाय आसा, कोणूय येवचो आनी घेवचो. हें गोंयकारांनी नोट करचें आनी हें सगळें बंद जावपाक जाय. व्हिडिओ काडिसर न्ही. हांव आयज गोंयकारांक सगळ्यांक एक शीक दिवपाक सोदतां. तुमी जो पर्यंत उठची ना तो पर्यंत लोक तुमकां चेपयत रावतले. तुमी जितकी चेपतली हेजी तेजी वाट पळयतली, तुमची वाटूच लागतली. आयज सगळ्यांनी मशाली घेवन भायर सरपाक जाय. क्रांती ही अशी सुरू जातली. जाणटी भुरगीं नेणटी सगळ्यांनी करची पडटली. दाखयता. पळय जेन्ना आमची घरां आसता पळय ही आमची घरां गोंयकारांची. आयज हांव हे मुद्दम म्हणटलो गोंयकारांची घरां. ही घरां हे पळय हांगा मातसो आयलँड यो, मातसो आयलँड यो. हे पळय हेका दार सुद्दां उगडपाक मेळना. कशें एन्क्रोच केला ते पळयात. आनी सरळ सांगता खंय तुका जाय तेच्या कडेन वच. आय एम IAS ऑफिसर. आय कॅन डू वॉट एवर आय वॉन्ट. लेट मी शो यू सम मोर इलिगॅलिटीज. And let MLA of Panjim should take note of this. Yes, sure. हे पळय या वॉलाचेर परत वॉल वाडयले.
वॉलाचेर परत वॉल वाडयल्या आणि हे पळय तेचे घर सुद्धा डॅमेज केलें. घर हे खंय मातयेचें घर सारकें न्हू बाय, मातयेचें घर. म्हाका जाय तुम्ही त्यांच्याकडे 2 प्रश्न केले म्हणजे सारको फॅक्ट तुमकां कळटलो. प्लीज आस्कर बाय यो बाय सगळें सांग कितें कितें जालां तें. मॅडम तुमचें नाव कितें? म्हजें नांव आंतोनेता फेर्नांदीस. कितें प्रकरण कितें आसा हे? तोच म्हणजे तेणें सगळं म्हणजे मुखार न्हू हे दुरीक बांदला आनी थिंगा वयल्यान रूम केला मुखायल्यान आनी नोये घातल्या. नोये आमच्या नोयाच्या पोंदाक आहा मुखार तेजे. आमकां जोनेलां उक्तीं करूंक मेळना कित्याक आमकां तें व्हडलें हॉल आमकां 2 जोनेलां आहा सायड बेस तीं उक्तीं करूंक मेळना. आनी फाटल्यान हें पळय जें दुरीक मोडलां पयलींचें आनी तें आनीक वाडयलां हें केलां आनी मागीर तें आनीक बॉल काडला तेंकोन. आदी हिंगा न्हू 1/2 मीटर आसलो ना पांयड आहलेली. एक्झॅक्टली हांव हेंच उलयतालो. हांगा खंय पयलीं पायण आसलेली आनी ह्या पायणींतल्यान लोक येता वयताले. आतां ही पायण इलिगली एक्वायर केली आनी मेन म्हणजे आमी म्हणटले आतां कोर्ट आनी तो सरळ सांगता तूं कोर्टान वच आपूण पळयता. हेजो अर्थ कोर्टान सुद्दां हेंच्यांनी सेटींग केला काय? म्हणजे जे बेधडक हे जे उलयतात धमकी दितात आनी जे आपले इन्फ्लुयन्स दाखयतात हे गोंयकारांक फोंडान घालपाक. आयज खुबशे प्रश्न आसा म्हाज्या कडेन. आयज लोकांनी वचपाचें कशें? प्रत्येक गजालीक आपले पायणीन दुसरो येता जाल्यार आमी कोर्टान वचपाचें म्हणजे प्रत्येक गजालीक कोर्टूच उरलो हांगा. तर हे कॉन्सिलर हे MLA आमकां कित्याक जाय? लेट डेमोक्रेसी स्टॉप इट. सिस्टम बंद कर आनी कोर्टूच चालू आसूं. म्हणजे तुम्ही सेटिंगा करत रावतले आनी कोर्टांतल्यान तुम्ही गोंयकारांक परत परत झगडत रावतले. ते भायर कामाक आसता ते हांगा आसना. तू थंय रावता ते भुरग्यांचे नासता आपल्या. म्हणजे ते हांगा नासतना गोंयकारांची प्रॉपर्टी तुम्ही तुमच्या बापायचो फात कशें व्हरतले? आयज हे घडपाक दिवपाक जायना आमी. कोणी सांगला प्रत्येक गजाल कोर्टानूच वचपाक जाय म्हणून? माणुसकी आसा काय ना? एक्झिस्ट करता काय ना मनीसपण गोंयान? आयज म्हजो होय बी एक प्रश्न आसा. गोंयकारांक तेंचो हक्क कोर्टानूच मेळटलो आनी असले IS हे भायले लोक येवन हेंचो हक्क खातले, आपल्या पोजिशनाचो गैरवापर करतले. सरकार मदत करता तेंकां, आमदार मदत करता, कोण मदत करता? आयज सगळ्यांनी विचारपाची गरज आसा. हे चलचें ना, हे लक्षांत घेवपाक जाय आनी हे जे कितें घडलां तें बंद जावपाक जाय. मॅडम आता ही जी पांयवाट जी आसली कितकी वर्सां जाली पांयवाटेक? हय म्हणजे पयलीं सोन आहलेली. पयलो तो एड्रियानान घेतला तेणें बंद केला आनी तो न्हू म्हाका खूब सोंतायलो सर. तेणें तेन्ना मुकोडे कांय जायी नाहलेलें. हांव हिंगाच आहलेलें टांकी सोडटालो आनी हांव सांगलां मातयेचें घर उदक सोडनाका म्हूण. बंद कोन्न नाहलो. उदक व्हांवत आसतालें. आख्खी इवनूच न्हू सायडीची म्हजी मातयेची सर. आनी तेजें नांव कितें? पयलो आहलो तेजें नांव एड्रियन. आतां घेतला तेजें नांव सुभाष चंद्र. कोण म्हणून तो आतां? ती म्हणटा IS ऑफिसर. कित्याक हांवें पयर कोण येयलोलो न्हू तेका सलाम केला. हय पुलीस बीन आयलेले त्या वांगडा? कोण सिव्हील न्हेसोन येयलोलो. सलाम केले. हय तेका. आनी तेणी कितें अशें तुमकां म्हटलें की तुमी फुडें अजून तेजे बायलें नांव नाहलेलें न्हू तेन्ना. आमचें तें म्हणजे तें हेका तें पळयता. तेणें येवन सांगलें मॅडम तूं तेंची बाउंड्री वॉल मोडटा इट्स हर्ज म्हणलें. वेर इज शी काय म्हणूंक लागलें. तेणें सांगलें शी इज कमिंग. टेल हर टू कम म्हणूंक लागली. एंड लेट हर प्रूव इट इज हर्ज. टेल हर कंप्लेन and then go to the court and prove it is hers म्हणून सांगूंक लागली. तुमकां प्रेशर केलेलो तेंच्यांनी अशें कितें कंप्लेंट बीन तुमी अजून दिवंक ना? आमी दिला प्रेशर. आमी 30 तारखेक दिला. म्हणजे कंप्लेंट दिल्या? कंप्लेंट दिला म्युन्सिपॅलिटीन. अजून तेजे रिप्लायच ना सर. ओके. आनी ओके बाय यो अशी हें दिला न्हू. हांगा तूं उलय मगो तुका खबर आहा. कंप्लेंट कॉपी आहा तुमचे कडेन? होय आहा. म्युन्सिपॅलिटीन गेलेली ती. ते म्हणटा कमिशनरान अजून सायन करूंक ना म्हणून. कंप्लेंट दिल्या तुमी? एंट्री केलेली? मान जावन गेलो. अजून कितें एक्शन घेवंक ना? आनी अजून इन्स्पेक्शन बीन अशें कांयच ना?
तुमकां तेंच्यांनी कितें म्हणून सांगलें की हेजेर तुमी कंप्लेंट घाल्यार एक्शन बीन जावचें ना अशें बीन कितें म्हटलां? कांय सांगोंक ना, लेटर बरोवन दवरल्या ती दाखयल्या म्हाका हितून, पूण म्हणून लागली ती कमिशनराच्या टेबलार आहा, तेणें सायन मारतकूच येतली, पूण हांव एडवोकेट अशी गेलें आनी विचारलें ताका, सर तुका लेटर येयला? तो म्हणून अजून येवंक ना म्हणून सांगूंक लागलो. कित्याक ती एडवोकेटान आपल्या नांवार केलेली आनी ती रेजिस्टर धाडल्या. ओके सर, ज्या पद्दतीन मॅडम म्हणटा तो खंय एक ISI ऑफिसर खंय आणि ISI म्हणजे ते पाकिस्तानी ते हे झाले IAS. ओके सॉरी, करेक्ट, IAS इंडियन ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह सर्व्हिस. तो ऑफिसर खंय तो, आणि त्या ऑफिसरान हे सगळे प्रकरण घडयला. ऍक्च्युली कितें आसता खबर आहा, IAS IPS हे मरे देशाची म्हणजे अंदरुणी म्हणजे भितुरली सुरक्षा मेंटेन करपाक आसता, लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन करपाक आसता. आता हेच ऑफिसर जर अशे एन्क्रोच करपाक लागले, हेच ऑफिसर जर धमकी दिवपाक लागले, हेच ऑफिसर जर दादागिरी करपाक लागले, तर मागीर ह्या गरिबांनी खंय वचपाचें? म्हाजे प्रश्न हेच आसा न्ही. आनी तो सरळ सांगता हो म्हाज्या बोल्सान आनी तो म्हाज्या बोल्सान. आता कोण कोणाच्या बोल्सान हे सुद्दां आयज म्हाज्या नजरेन तरी एक प्रश्न जाल्लो आसा. तर फाल्यां जर हे नासतना फाल्यां हेचे प्रॉपर्टीन एन्क्रोच करतले, म्हणजे गोंयकारांची जागा सोय गावली, तर गोंयकारांक तुमी प्रेशरायज करतले, तर गोंयकारांक तुमी कोर्टांनी व्हरोन व्हरोन सोंपयतले, तर म्हणजे माझ्या घर माझे म्हणपाक म्हाका कोर्टान वचपाक जाय. आयज परिस्थिती जी गोंयकारांचेर येयल्या पळय, ही वचोन मांडवीन जीव दी सारकी येयलेली आहा. ही परिस्थिती आयज बदलपाक जाय. आमी इलेक्शनाक वोट घालून हांगा पणजेन आमदार बाबुशा कित्याक हाडला? पणजे बसून मजा मारपाक हाडला काय ह्या गोंयकारांक जे प्रॉब्लेम जाता ते सॉल्व करपाक हाडला? आयज म्हजो प्रश्न आसा रे, बाबुशाकूय आसा, की तूं ह्या गोंयकारांच्या कुस्तार निवडून येता, कळ्ळें तुका? तर तुजें काम पयलें ह्या गोंयकारांक पळोवपाचें, हे कोण भायले येता तांकां मागीर. आनी तो सरळ सांगता हे सगळे आपले अंडर म्हणून. आतां म्हाका सांग, ह्या परिस्थितीत हे बायलेन कोर्टान एप्रोच करप हे कितपर्यंत बरोबर आसा हे गोंयकारांनी म्हाका सांग न्ही. जर तो हांगा हांकां सरळ चॅलेंज करता, हेजो अर्थ कोर्टान सेटींग करतलो डेफिनेटली. आनी आमची पायणी उडयता तूं, ह्यो चलोन येवपा वचपाच्यो जागे मरे, आनी तिचे घर डॅमेज केले मरे. फाल्यां ती नासतना घर मोडून उडयतले मरे तुमी, आनी म्हणटले हे म्हाजें घर, तूं कोर्टान वच. हेजो अर्थ आयज गोंयकारांक मुळा पासून सोंपोवपाचो प्रयत्न जो आसा हो चालू आसा गोंयांत, आनी हो आमी घडोवपाक दिवचे ना. हांव अर्ज करता MLA कडे, जो मेयर आसा तेच्या कडेन, तो चीफ ऑफिसर कोण आसा तेच्या कडेन, बेगींतल्या बेगीन हेचे सोल्युशन घेवचें, नाजाल्यार मशाली घेवन तुमच्या ऑफिसान येवपाची बी ताकद आमी दवरता, हे नोट करचें. देव बरें करूं. मॅडम, तुमी कंप्लेंट दिल्या म्हटलेले, ती कॉपी आहा तुमच्या कडेन? ओके. आता तुम्ही पळयता लायव्ह गोवा रिपब्लीक 24 तास, तशेंच म्हाज्या बरोबर आहा सिटी न्यूज गोवा. आता जे फुटपाथ एन्क्रोच केलेली आसा ती ज्या पद्दतीन सांगलेले आसा आमकां, ते आमी तुमकां लायव्ह दाखयता. ही खंय तेंची प्रॉपर्टी, आनी जेनी जो फुटपाथ कवर केलेली आसा, आनी पळया हे घर खंय मातयेचें खंय, ज्या पद्दतीन म्हणटा ती, हे घर खंय सगळें मातयेचें खंय. आनी आतां तेंच्यांनी लेटर हाडलेलें आसा, धर हातीन धर. ओके, ही कंप्लेंट कॉपी तुमची होय. रजिस्टर्ड आहे. Registered तुम्ही रजिस्टर्ड कित्याक केले म्हणून ते? सांगले हांवूय न्हू. आणि तुम्ही कंप्लेंट डायरेक्ट घेन असले काय CCP? म्हाका ते एडवोकेटान रेजिस्टर कर म्हणून लागले. रजिस्टर्ड कर सांगले? होय. ओके. तुमचे डिमांड कितें आसा? म्हणजे मोडपाचें न्हू, म्हाका जनेलां उक्ती करूंक जाय, म्हणजे म्हाका फुगास पायन तुमकां ओपन जालेली जाय, आनी तेणी आपले कितें आहा तें करचें मागीर. पयले सद्याक आतां केन्ना म्हजें घर रिपेरींग करूंक जाय, आमचें नोयाचें घर. आतां केहें करतलें हांव? तो म्हणटलो आपल्याचे प्रॉपर्टीन येयला म्हणून. म्हजो हाफ मिटर आहा थिंगा. तुमचो आतां अपील गोंयच्या CM कडेन कितें आसा? आनी TCP मिनिस्टर आसा विश्वजीत, आनी पणजीमचो आमदार आसा. कितें सांगपाचें दिसता ह्या एक्शन घ्या आनी बेगीनचे बेगीन म्हाका लिंक करून दिया. म्हणजे एक्चुली कितें नोया बी सारकें करूंक जाय आसलें, पूण हांव कोण ना, हें लिंक जालें बगर पावता बीन घर. तेंच्यांनी आतां तुमच्या घराक सुद्दां डॅमेज केलेलें आसा केला आनी तें दुरीक काडलां.
म्हणजे पयलींची वॉल मोडली आनी आनीक दुरीक काडला. मागीर कोणें सांगलें मुस्ता मागीर परतून आनीक दुरीक काडला सकलासून. आता तुम्ही आउट ऑफ स्टेशन असता, आउट ऑफ इंडिया, हय आणि हे सगळे एन्क्रोचमेंट केले. खंयसर तरी सिस्टम सारकी आसा अशी दिसता सरकाराची गोंयांत. सारकें म्हणजे सारकें करूंक जाय न्हू सर. ओके. कॉन्सिलराक पासून हांव मेवलें तें व्हिडिओ बी काडून घेवन गेले. आपण उलयता म्हणूंक लागले हे कडेन मेयरा कडेन, पूण कांय ना खबर. मागीर ही लेटर पासून धाडल्या न्हू. फाटल्या दिसान इंजिनियर येयलेली आनी ते कडेन विचारलें कॉन्सिलराक. हांवें हें केलेलें, कंप्लेन केलें कितें जालां तें म्हणूंक लागलें अजून तिच्या हातान येवंक ना म्हणूंक लागलें. तें सांगलां तेणें. ओके, थँक्यू. थँक्यू सो मच. आता आमी तुमकां फुडली बाजू दाखयता कितें आसा ती. तुम्ही आमकां दाखोवंक शकता ती पांय वाट खंय आसली ती. पांय वाट दाखय. आता आमी तुमकां लायव्ह दाखयता पांय वाट. पयलो म्हणूंक लागलो म्हाका तो पयलींचो ओनर आहा आपण हिंगा गेट घालता म्हणूंक लागलो. ते कोण भितर सरना जावपाक. ओके. आनी मागीर तेणें कांय ना, गेटूय ना कांय ना, सगळे दादागिरी केल्या. आणि अशी इतकं रुंदीक पांय वाट आसतली ही पासून न्हू सर तेणें भायर घेतल्या पळय. भायर घेतल्या तेणें, तो आयकोना. म्युन्सिपॅलिटी न्हू गेली. पयलीं हांगा गाडी बीन येताली काय टू व्हिलर्स येताली. इतली हल्ली रे ती हे आहा न्हू हेजे हे आहा न्हू फुडल्यान ते एरो येयला ते हय. सारको तुजे इतिल्लो आहा तो. म्हणजे तुमच्या घराची जनेलां बीन काय दुगडाना. ना ती जायना. ओके, थँक्यू. आनी हिंगा रूम केला सर तेणें. ते पळय दिसता पळय जनेल पळय सारकें उक्तें जायना ते सारकें भितर सान ते कोण न्हू दिसता मरे पळय. तुमचे कडेन प्लान कॉपी आहा न्ही, वय आहा. दाखोवंक शकता. वय वय. आंटी तुम्ही आता लाईव्ह पळयता जे एन्क्रोचमेंट फुटपाथार जाल्लेले आसा आनी तो एक हाय लेवलाचो ऑफिसर खंय, आनी ही सगळी प्रकरणां रायबंदरान घडलेली आसा. तशेंच एडवोकेट शैलेश गावस सोशल वर्करान हायलायट केलेले आसा. आनी हिंचें नांव तुमी म्हटलेलें तें एंटोनेट. आता ती प्लान दाखयता आनी त्या प्लांटाचेर पळोवया कशें कितें आसा तें. खंयची मार्किंग तेजी. ही पळय ही तेजी. हे पळय कितली पांय ही पळय लागली. ही मुची. ही पळय ही वाट ही वाट ही पळय पळय कितली आहली ती पळय. आनी ही पळय ही प्रॉपर्टी कोणाची. ही तेजी आनी ही तुमची. ही मच्छान स्टेट अशी वाट आसा फाटल्यान वयता. हय सारकी फाटल्यान तिका आमी आतां काडला पळय ती. वॉल हा ते. ओके, या थँक्यू. थँक्यू सो मच.